आज माननीय पंतप्रधानांची जबरदस्त अशी सभा हांगा जाली। सभेक 50,000 परसय चड गोंयकार सगळे लोक ताका उपस्थित आशिल्ले आनी न भूतो अशी जबरदस्त अशी सभा जी हांगा जाल्ली ताजे खातीर सगळ्यांत पयलीं हांव गोंयच्या समस्त जनतेक पयलीं परबीं दिवपाक सोदता, अभिनंदन करपाक सोदता। माननीय पंतप्रधानांचे जे विजन आसा, विकसित भारताचे जे विजन आसा, हे विजन पंतप्रधानांचे कशे तरेन साकार करपा खातीर देशभर केंद्र सरकार जावं तशेंच आमचे गोंयचे जे राज्य सरकार आसा हें बी कसलीच कसर सोडना हाचेंच मुर्तिमंत उदाहरण म्हणजे काल आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यांनी जे बजेट सादर केलां हें आमकां दिश्टी पडटा। जबरदस्त पावरफुल अशें बजेट, ज्या बजेटांतल्यान ताणी सामान्य मनशा पर्यंत सगळ्यांक टच करपाचो जो प्रयत्न केल्लो आसा आनी पंतप्रधानांचे विकसित भारताचे जे विजन आसा ह्या विजनाक खान्याक खानो लावन ज्या तरेन ताणी हें बजेट सादर केल्लें आसा हाका लागून सगळ्यांत पयलीं हांव माननीय मुखेलमंत्र्यांचे मना काळजांतल्यान अभिनंदन करपाक सोदतां। आमकां सगळ्यांक खबर आसा विकसित भारत विकास हो जर खऱ्या प्रमाणात जर जातलो जाल्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर, ह्युमन रिसोर्स, स्किल डेव्हलपमेंट, आमचे जे रिसोर्सीस आसा हांचे फ्युचरा खातीर प्लॅनिंग अशे सगळ्याचो विचार करून सामान्यांतल्या सामान्य मनशा पर्यंत म्हणजे भारतीय जनता पार्टीची जे अंत्योदयाची जी कल्पना आसा ह्या अंत्योदयाचो प्रत्यक्षान भितर कसो सत्यान हाडूंक जाता हाजे एक उदाहरण म्हणजे कालचें बजेट। ह्या बजेटान भितर इन्फ्रास्ट्रक्चर आणि इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणटा आसतना फक्त रस्ते उदक इतलेच न्हय तर एज्युकेशन संबंधी इन्फ्रास्ट्रक्चर, हेल्थ संबंधी इन्फ्रास्ट्रक्चर, स्पोर्ट्स संबंधी इन्फ्रास्ट्रक्चर, रिन्युएबल एनर्जीच्या संबंधी जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आणि सगळ्या गोष्टी करपाची गरज आसा हे सगळ्याचो विचार करून सर्वांगीण आणि काही अश्यो गोष्टी जे आमचे संदीप सूद ताजेर मुखार आणि उजवाड घालतलेच पूण अश्यो गोष्टी ज्यो आज पर्यंत आमी विचार सुद्धा केला ना, कल्पना सुद्धा केली ना, अशा प्रकारचे एक जबरदस्त बजेट हे माननीय मुख्यमंत्र्यांनी काल जे सादर केल्ले आसा। 1700 crores will be revenue surplus budget. पयलेच वाले ते याद दवरूंक जाय। फुडें per capita income Goa is highest in the country, that we all know. Keeping that in mind, we are projecting further increase in per capita, targeting 7 lakh rupees per annum almost as per capita income of the citizens, which shows that प्रत्येक मनशाचो कल्याण जावपाचो आसा, प्रत्येक जो गोंयचो नागरीक आसा तेजो कल्याण जावपाचो आसा ह्या टायपाचो बजेट तांणी प्रेजेंट केला। आनी हेल्थ सेक्टर which is important and touches everybody, 2000 crore allocation for that. मडगांवकार आमी जे पळय आहा साउथ गोंय, गुड न्यूज इज आयुष हॉस्पिटल मेळटा आमकां 50 बेडेड मडगांव। आतां नॉर्थ गोवान आशिल्लें आतां आयुष हॉस्पिटल मडगांव जातलें। PWD 3000 crore allocation, 270 crore for further constructing iconic towers on Zuari Bridge, which towers are going to be higher than Eiffel Tower. असले आयकॉनिक आणि 270 crore आमचो कॉन्ट्रिब्युशन ताजेर भायर आनी 600 crore सेंटर घालतलो, ऑलमोस्ट 1000 crores are going to be spent further over there. 840 crores for improving ride quality of all the roads. आमचे गोंयचे रस्ते बरे आसा, कोणूय जर टूरिस्ट येता अरे आपका गोवा में रास्ता बहुत अच्छा है, गाड़ी चलाने को अच्छा लगता है, ती राइड क्वालिटी फर्दर इम्प्रूव करपाक 840 crores has been sanctioned. And one of the biggest तुमकां सांगपाक म्हणल्यार प्रत्येक MLA ruling जावं opposition जावं 40 crores for each MLA. Each MLA 1600 crores, 40 into 40, 16 कोटी for each MLA.
आतां मातशें पळयात 40 कोटी ल्हान सपोज कॉन्स्टिट्युएन्सी आसली 40 कोटी जर MLAक मेळ्ळे जाल्यार बारीक बारीक रस्ते वॉर्डांनी 4 घरां आमी नाल्ल फोडला आयज आमी 4 घरां आशिल्लीं न्ही बारीक रस्तो तो सुद्दां केलो आनी तशी बारीक बारीक कामां सुद्दां जातलीं 40 crores पर कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें आनी दाखयता देर इज नो डिफरन्सिएशन वेदर इट इज रुलींग ऑर ऑपोजिशन विकास आख्खे गोंयचो जावंक जाय आनी त्या प्रमाणे तशें केलो फर्दर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तो आमचो मेन प्रॉब्लेम आसता लायट वता खुबशे आमकां डिफिकल्टी आसता 4000 crores एलोकेशन फॉर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट केन्नाच असलो बजेट जावंक ना 4000 crores फॉर इलेक्ट्रिसिटी आनी तातूंत भितर सुद्दां 467 crores has been kept for smart meter. Smart meter प्रत्येक घरात मीटर चेंज जातलो स्मार्ट मीटर जातलो स्मार्ट मीटर विल टच एवरीबडी आयज जर स्मार्ट मीटर तुका कळटा आयज म्हजें बील 80 रुपया आशिल्लें तुका जर दिसलें की आयज हांवें गिजर मायज चलयलो किंवा फॅन मायज चलयले 80 रुपया फाल्यां तुवें तो कंट्रोल केलो तुका फाल्यांच कळटलें बाबा आयज म्हजे 60 रुपया 20 रुपया म्हजे सेव जाले आनी कशें सेव जाले तुका दिसून येता डायरेक्टली ऑन द स्मार्ट मीटर. So this is another fantastic proposal. Solar push आमची स्टेट सोलर पॉलिसी ऑलरेडी आसा इन प्लेस. त्या शिवाय SC ST लोकांक घरार रूफटॉप सोलर घालप फ्री रूफटॉप सोलर ऑन ST and economically weaker section. It is a big thing. Apart from that, irrigation pump जर तुजो आशिल्लो शेताक तूं रोंपपाक इरिगेशन करपाक शेतान जर तूं पंप लाय ते पंप सोलर करपाक तुका फ्री पॅनल गव्हर्मेंट दिता तुका नो इश्यू सो दॅट प्रोविजन ऑल्सो इज देर 700 crores has been kept for a transport hub where all transport can be aggregated ती आमची डिमांड आसली कारण कितें जाता मातशें ते डिवायड जावन प्रॉब्लेम जाता एंटायर कदंबा फ्लीट विल बी इलेक्ट्रीक व्हेकल पळया केदी व्हडली गजाल entire Kadamba fleet not a single Kadamba will operate on diesel. This is planned in this budget. Further एक व्हडलो आमचो डिमांड आशिल्लो टू इनक्रीज movement of passengers by coastal route. So 7 new jetties are proposed under Sagarmala scheme for coastal passenger movement. 7 new jetties in Zuari as well as Mandvi route. पुढे 257 new homes for Awas Yojana, fully sanctioned. 80 crore for industrial estate infrastructure upgradation. Industrial estate in आमकां जे त्रास जाताले रोड सारके नाशिल्ले तांकां डिवायड करून 80 crore has been given there. 150 crores for IT schemes to be launched and with the aim of making Goa creative capital of India. ही व्हडली गजाल आसा. IT आमचे भुरगे पळय आसा ते शिकलेले आसा आनी IT पावरफूल आसा स्ट्रॉंग आसा एज्युकेशन बॅकग्रावंड स्ट्रॉंग आसा इंग्लिशीन स्ट्रॉंग आसा आमचे गोंयचे भुरगे इंग्लीश बरी उलयतात त्या खातीर IT डिपार्टमेंट पळय आसा तातूंत तांकां बरी प्रोग्रेस करपाक मेळटा. बाकीचे आमचे दोगांयनी वक्त्यान उलयल्ले आसा प्रभाकर गांवकर एसटी मोर्चा अध्यक्ष आनी मिडिया हे आसा. एक म्हणल्यार आदिवासी साठी जे विनामूल्य सौर उर्जा जो आसा तो फ्री केल्लो आसा आनी विकर सेक्शन सो हो एक बरो उपक्रम माननीय मुख्यमंत्र्यान ह्या बजेटान हाडलो आसा. दुसरो जो आसा ज्या भगवान बिरसा मुंडा भूदान योजना म्हणून एक जाहीर केल्ला सो हातूंत भितर कशें आसा की गोंयांत भितर ज्या तालुक्यांनी 20% पॉप्युलेशन आसा त्या हातूंत 100 स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा ताका ती फ्री ऑफ कॉस्ट दितली वतली. ही दोनीक आसा एसटीक आसा प्लस विकर सेक्शन आसा. सो हे दोन गोष्टी बरे जाल्ले आसा. त्याच बरोबर फ्री जे आतां सांगला फ्री वॉटर पंप इरिगेशना खातीर तोय एक ह्या फावटी हे केला कारण पयलीं 90% सबसिडी मेळटाली आतां ती फ्री केल्ली आसा. त्याच बरोबर जो कोण भाजी लागवड करतलो तेंचे खातीरय बी पयलीं 80,000 मेळटाली सबसिडी नाव इट्स 1 lakh केल्ली आसा. सो हांगाय वाडयल्लें आसा म्हणून मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन. ह्या बजेटान भितर सादारणशे जे आमी आतां ओवरऑल जर पळयत जाल्यार नारी शक्ती आसा युवा शक्ती आसा आनी किसान शक्ती त्याच बरोबर जो गरिबांतलो गरीब आसा तो कसो वयर सरतलो हातूंत भितर सगळ्यांचे एक हे केल्लो आसा आनी सगळ्यांक अपलिफ्टमेंट करपा खातीर हो बजेट आसा. म्हणून ह्या बजेटाच्या माध्यमांतल्यान आमी मुख्यमंत्र्याचे चड आनी चड उपकारी आसा. देव बरें करूं. सामान्य मनशाच्या बोल्साक इल्लो सुद्धा अदीक भार दिल्लो ना.
म्हणजे सामान्य मनशाचे टॅक्सेशन वाडयलें किंवा ताका आनी त्रास ताज्या बोल्साक आनी त्रास करपा सारके कितें निर्णय अजिबात ना आनी इतले आसतना सुद्दां 1700 कोटीचो रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट इज अ बिग थिंग. थँक यू व्हेरी मच. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.